नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. भावा भयणीच्या खाशेल्या बंधनाचो उत्सव म्हळ्यार रक्षाबंधन आयज देशभर मनयतात. ह्या निमतान भयणी आपल्या भावांच्या मनगटाक राखी बांदून तांची समृद्धी, भलायकी आनी बरेपणाची प्रार्थना करतात आनी भाव आपल्या भयणीक सदांच आदार दिवन राखण करपाचें उतर दितात आनी तांकां भेटवस्त भेटयतात. नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार आयज नारळी पुनवेच्या मुहूर्तार सकाळीं 10 वरांचेर पणजे नुस्तेमारी खात्या लागींच्या नुस्तेमारी जेटीचेर दर्याची पुजा करतले. कुडचडे मतदारसंघातल्या ओडार आनी शेळवण वाठारांत येवपी लोडिंग आनी अनलोडिंग जेटीक गोंय दर्यादेग वेवस्थापन प्राधिकरणान परवानो दिल्या खातीर सभाघरांत बोवाळ जालो. आमदार निलेश काब्राल हांणी गोंय दर्यादेग वेवस्थापन प्राधिकरणान ह्या प्रकल्पाक परवानो दिवच्या पयलीं थळाव्या पंचायतींक विश्वासान घेवंक ना असो आरोप केलो. ह्या प्रकल्पाक थळाव्या पंचायतीन नागरिकांनी आनी पंचायतींनी विरोध केल्या उपरांत लेगीत परवानो कसो दिलो असो प्रस्न तांणी पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांकां केल्लो. सैमाक इबाडपी तशेंच थळाव्या लोकांक जर हो प्रकल्प नाका जाल्यार संबंदीत प्रकल्पाक सरकार मान्यताय दिवचें ना अशें मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी म्हळां. इतले मजगतीं आमदार विजय सरदेसाय हांणी ह्या जेटीवेल्यान कोळशाची येरादारी करपाची आसा अशी भिरांत थळाव्या नागरिकांनी उक्तायल्या अशें सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या वेळार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी ह्या जेटीवेल्यान कोळशाची येरादारी वा स्टोरेज जावचें ना अशें आश्वासन दिलां. म्हाका एक एश्युरन्स जाय ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की हे जे आदित्य एनवायरमेंटल सर्विसीस प्रायवेट लिमिटेड ही जो EIA रिपोर्ट जो केल्लो आसा ती आमी सावथ गोवा पडटा आनी तेज्या रिपोर्टाचे सगळे नॉर्थ गोवाचे दिल्ले आहा स्पीकर सर. And I'm asking an assurance from him that whether he will report this to the NABID. I assure you that we will definitely write to NABID and inform them. But what action they will take thereafter? because sir GCZM ने अप्रूवल दिला. ESA हांवें ताका परमिशन दिवंक ना. ESA परमिशन दिता आसतना ताका डिटेलान जे क्वेश्चन्स विचारल्या आमी कोळशा खातीर परमिशन दिना स्पष्ट क्लियर करता. त्यांनी बाकीचे क्लॅरिफिकेशन जे मागला उपरांत ESA चे परमिशन मेळटलें. दर्यादेग वेवस्थापन आराखडो 2011 हो निश्चित जालो आसतनाच दर्यादेग वेवस्थापन आराखडो 2019 करपाक राज्याक मान्यताय मेळ्ळ्या. CZMP 2019 जाल्या उपरांत दर्यादेगेचेर 100 मिटरां मेरेनची बांदकामां नेमीत जातली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. कायदो, पर्यावरण तशेंच नोंदणी खात्याच्या मागण्याक चर्चे उपरांत सभाघरांत मान्यताय दिली. तरेकवार न्यायालयांनी न्यायालयीन अधिकाऱ्यांची 74 पदां भरपाक मान्यताय मेळटली. मडगांवां जिल्लो न्यायालया खातीर नवी इमारत जातली. दिवचलच्या न्यायालय इमारतीची दुरुस्ती जातली. म्हापसा नोंदणी कार्यालय दुसरे कडेन स्थलांतरीत करतले. पेडणे आनी सत्तरीच्या नोंदणी कार्यालया खातीर नव्या जाग्याची वेवस्था करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. विनियोग विधेयका सयत हेर विधेयकां संमत जाल्या उपरांत गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाचो काल समारोप जालो. निमण्या दिसा अर्थसंकल्पाक मान्यताय दितानाच मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी अर्थसंकल्पाच्या खर्चाक मान्यताय घेवपी गोंय विनियोग विधेयक संमत करून घेतलो. अंदूचो अर्थसंकल्प हो चवथेच्या माटोळी सारको आसा आनी तो स्वयंपूर्णतेक उर्बा दिवपी आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी विनियोग विधेयकाचेर उलयतना सांगलें. अधिवेशनात 896 तारांकीत आनी 3330 अतारांकीत प्रश्न मांडले. सरकारी तशेंच कोमुनिदाद जमनीवेली 2014 पयलींची घरां बांदकामां अधिकृत करपी स्वतंत्र विधेयकांक सभाघरांत मान्यताय दिल्या. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पणजेंत उण्यांत उणें तापमान 24.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला जाल्यार चडांत चड तापमान 28 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आयज गोंयांत कांय वाठारांनी मध्यम पावसाची शक्यताय आसा. आयज तापमान 25 ते 30 डिग्री सेल्सियस मजगतीं आसतलें. आर्द्रता 75 ते 95% आसतली. वाऱ्याचो नेट चड आशिल्ल्या कारणान नुस्तें मारप्यांनी खोल अरबी दर्यांत वचप टाळपाची शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. 19 वर्सां सकयल्या आशियाई बॉक्सिंग चॅम्पियनशीप सर्तींत आपापल्या उपांत्य फेरयेंत जैत मेळोवन बँकॉकांत 7 बायलां सयत 10 भारतीय मुष्टियुद्धपटू आयज भांगरा पदका खातीर झुजतले. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले आयज सांजे 7:20 नमस्कार.